मडगांवां एका विचित्र एक्सिडेंटान एका गाडयेन पार्क केल्ल्यो 8 टू व्हीलरी आडव्यो घालून काबार केल्यो। केटीसी बस स्टँडाकडे पार्किंग लॉटान ही गजाल जाल्या। ह्या बोवाळान बसीक उबे राविल्ल्या 2 जाणांक मातसो मार लागला, तांकां हॉस्पिटलांत घाले। स्पीड येता सारको आनी आमगे गाडी पयली मारले, मागीर दुसरी गाडी तेका माल मागीर एकलो दादलो इंजर्ड बी जाला, कोण इंजर्ड एकलो जालो, तकले मार लागला आनी एकलो शेवटून हिंग पडलो, दुसरो दोग जाण हॉस्पिटलांत व्हेले तेका न्हू। आतां हॉस्पिटलांत व्हेले तेका। ते आमगे गाडी डॅमेज जाली कितें करतात कोणाक खबर। तुगली गाडी डॅमेज जाला? हय, म्हागेली डॅमेज जाला पार्किंगांत दवरले। There should be at least 2 traffic police. We can see traffic police on the highway issuing challenge only to 2-wheelers, and the 4-wheelers, 6-wheelers are left to do whatever they want. Only 2-wheelers have been challenged on the highway and putting some people in really great inconvenience. This being a main bus stand, there should be traffic police at this step. That is a must. वताले आसतना गाडी पार्क केलेकडे असताना ते गाडीन तेंच्यांनी मोकले। कितली गाडी डॅमेज जाल्ली? टोटल 8 गाडी डॅमेज जाली। 8 गाडयेंतली कितले टू व्हीलर आशिल्ल्यो गाडयो? सगळ्यो टू व्हीलर आनी एक धरून 8 बरें कोण इंजर्ड बी जाल्ले आहा? हय, रायडर आसा पयली तो इंजर्ड जाला। हय, आनी कोण एकलोच इंजर्ड आसा? आनी कोण इंजर्ड ना? कुडचड्यार न्हंयेच्या वेलो अर्दो कोसळिल्लो फूट ब्रिज निमाणे मोडून काडलो। फूट ब्रिजाचो मेन रस्तो चिऱ्याची वणत घालून बंद करतले। दुसरे वटेन कुडचड्या वेले रेल्वे ओव्हरब्रिजाची गत ह्याच फूट ब्रिजा भशेन जायत आयल्या। ओव्हरब्रिजूय सापूच गलगलाक आयला। हो पूल कुडचड्या शारान वचपाचो मुखेल मार्ग, मात अजून मेरेन कुडचडकारांचो वेळ बरो म्हूण हो पूल दीस काडटा। फाटल्या म्हयन्यात कुडचड्याच्या पुलावेल्यान आत्महत्येच्या निमतान पोन्न्या फूट ब्रिजाची दशा एक्सपोज जाली। अर्दो मोडिल्लो हो फूट ब्रिज आज फाल्यां करून शेवटाक पुराय काडलो। आता हो पोन्नो रस्तो कायमचोच बंद करतले। हो ब्रिज जो पोन्नो ब्रिज आसा तो ताजो आमी टेस्ट रिपोर्टां धाडिल्लो आसा गोवा इंजिनियरींग कॉलेजात। ताजो टेस्ट रिपोर्ट येतलो। टेस्ट रिपोर्ट येतकीर आमी डिसायड करतले बाबा हो पब्लिका खातीर ओपन दवरचो काय ना। तो पर्यंत आमी दोनूय सायडीन ताका वॉल घेवन म्हळ्यार फातराची वॉल घेवन दोनूय सायडीन बंद करपाचें हें केल्लें आसा। आनी हो फाल्यां हें काम कंप्लीट जालें म्हळ्यार एक सायडीन ऑलरेडी आमी बंद केल्लो आसा तो, दुसरे सायडीनूय आमी बंद करतले। आनी टेस्ट रिपोर्ट येतकीर म्हळ्यार जो आमकां टेस्ट रिपोर्ट बाबा हो पब्लिका खातीर आमी ओपन दवरपाक शकता जाल्यार डिसायड जातकीरच आमी हो परत पब्लिका खातीर ओपन करतले, नाल्यार परमनंट हो बंद करून दवरतले ब्रिज। मात ह्या मोडिल्ल्या फूट ब्रिजाची रेल्वे आनी PWDन अजून देख घेतिल्ली दिसना। कुडचडे आनी सावड्डेक जोडपी रेल्वे ओव्हरब्रिजूय असोच गलगलाक आयला। हो ब्रिज पुर्तुगेज तेंपावयलो। पुला वेल्यान नित्याक येरादारी आसता। मायनिंगेच्या ट्रकांची यो वच तर दिसपट्टी चालूच, मात अजून मेरेन कुडचडकारांचो वेळ बरो म्हूण हांगा अपकीर्त जाल्लें ना। प्रुडंटा खातीर मयूर नायक। फुडल्या 3 वर्सांत बाणस्तारी बोरी पुला बरोबर बारीक बारीक पुलांक धरून 6 लेन रस्तो जातलो। ह्या रस्त्यांक ज्यांची घरां वतली तांकां बरी घरां बांदून मेळटली, ज्यांच्यो जमनी वतल्यो तांकां बरो दर मेळटलो। फोंड्या शारान फ्लायओव्हर जातलो आनी फोंडेचो ट्रॅफिकाचो प्रश्न सुट्टलो म्हूण PWD मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला। ढवळीकाराचे केंद्रीय येरादारी मंत्री गडकरी कडेन 6 लेन रस्त्याचेर उलोवप जाला खंय। ऑगस्टात कामाची बुन्याद घालतले। 3 वर्सांत काम पुराय जातले। काम सुरू करचे पयलीं त्या वाठारांतल्या पंचायतींक लोकांक विश्वासांत घेतले। वेर्ना हायवे करतना लोकांक बरो दर दिला। फोंडेकारांकूय खंय तसोच रेट मेळटलो। ज्या कडेन कोणाली घरां वता तांकां आमी नवीं घरां बांदून दितले। ज्यांचे जागो वता त्या जागांक बरे पयशे आमी एक्विजिशनाक दितले, कारण आमी वेर्णा बी आतां एक्विजिशन केलां ते 12,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट केला आनी लोकांनी खुशेन आपली घरां मोडून नवीं घरां बांदून दितले आमचे कडच्यान। फोंड्या शारांतल्यान फ्लायओव्हर काडपाचो PWDचो प्लान आसा। जो बस स्टँड आसा आमचो जुनो बस स्टँड, थंय आमी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन घेतला। म्हणजे ज्यो बशी येतल्यो तातूंत 3 ऑप्शन्स हांवें दवरल्या। त्या ऑप्शनांत अशें आसा, एक शांतीनगरांतल्यान वयल्यान नाल्या वयल्यान रस्तो येतलो। तो आतां जुनो बस स्टँड आसा थंय सादारण 7.5 मिटराचेर वयर आमकां मेळटलो। दुसरें ऑप्शन आसा जे म्युनिसिपालिटी कडेन आतां जो एक्विजिशन जाला थंयच्यान वयर काडून तो रस्तो हातून हाडपाचो
बस स्टँड आसा ताका जॉईन करपाचो आनी तिसरें ऑप्शन आसा की दोनूय नाले जे आसा फ्रॉम डाक टू बस स्टँड आनी फ्रॉम कुट्टी टू बस स्टँड म्हणजे बेतोडेच्यान येता तो त्या नाल्या वयल्यान 7.5 मिटरा वयल्यान फ्लायओव्हर काडून तो हाडून हांगा सोडपाचो आनी तिसरो जो फ्लायओव्हर आसा ताका ऑप्शन ना हो कंपल्सरी जो आल्मेडा हायस्कुलाचो जो प्रॉब्लेम जाला तो वयल्यान वतलो आनी आल्मेडा हायस्कुलाचो जो सकयल्लो भाग आसा ताका वयल्या लेवला स्लॅब येतलो आनी एक नवें थंय पार्किंग जवळ जवळ 1000 तांच्यो ज्यो गाडयो आनी स्कुटरी आसता आल्मेडा हायस्कुलाक ज्यो पेरंट्स येता टिचर्स येता तांकां सगळ्यांक सोयीस्कर अशें तें केल्लें आसा आनी हो जो वयलो फ्लायओव्हर आसा तो बरोबर ज्या कडेन मसण आसा आमची फोंडेची थंय तो देंवता. नव्या बस स्टँडा कडेन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान 90,000 स्क्वेअर मीटर जागा एक्वायर केल्या. थंय ड्रायव्हिंग ट्रेनिंग विथ ट्रॅक फेसिलिटी आनी ट्रक प्लाझा उबारपाचो प्लान आसा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आतां जो एक्झिस्टींग बस स्टँड बांदोडा आसा जो फोंडा बस स्टँड म्हणटा थंयच्यान ज्यो आमच्यो नॅशनल बसी सुट्टा सबंद कर्नाटक स्टेटीन महाराष्ट्रा स्टेटीन थंय आमी 99,000 स्क्वेअर मीटर जागा एक्वायर केल्या. सॉरी 90,000 स्क्वेअर मीटर जागा आमी एक्वायर केला. ह्या जागेत ड्रायव्हिंग ट्रेनिंग स्कूल ट्रॅक स्कूल विथ ट्रॅक त्यानंतर टेस्टिंग लॅबॉरेटरी व्हेकल टेस्टिंग लॅबॉरेटरी इलेक्ट्रॉनिक व्हेकल टेस्टिंग लॅबॉरेटरी आणि प्लस जे प्लॅनिंग आसा आमचें जो जवळ जवळ 500 ट्रकाचो बेज आमी धरून थंय ट्रक प्लाझा करपाचो थारायला. ताजो सुतोवाच काल माननीय मंत्री MOST MORTH आमचे नितीनजी गडकरी कडेन हांव उलयलां. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. घेऊया एक ब्रेक.